हरे हर विठ्ठल, पार्वती पते, हर हर महादेव. सीताकांत स्मरणम जय जय राम. श्री गुरुदेव दत्त. श्री लैराई माता की जय. ओम चैतन्य लिंगेश्वर महाराज की जय. श्री शांतादुर्गा माता की जय. शांतादुर्गा प्रसन्न, श्री लिंगेश्वर प्रसन्न. श्री आमी लयराईचे धोंड हांगासर वर्ष पद्दती प्रमाणे 5 दिसांचे आनी 3 दिसांचे रावल्ले आसा. 5 दिसांचे जे रावले ते सोमारच्यान तेंच्यांनी सुरू केल्लें आहा जेवण, आमचें व्रत धरपाक. आनी 3 दिसांचे आहा पळय, तेंच्यांनी कालच्यान येवपाक येयले, हांगासर येयलेले हांगा. आनी आमी वर्ष पद्दती प्रमाणे हांगासर एक गांव असो हेजे आसा, पयस आसल्या कारणान एक जंगल वातावरण आसा हांगासर. थंयसर थंयसर आमी रावता, कारण की आमकां देवीच्या हेज्या प्रमाणे लोकवस्तीचे पयस आसल्यार चड बरें आसतलें आमचें रावपाक, सवय रावपाक आमकां. सो आमकां ही जागा आसा पळय, ही लिंगेश्वर देवस्थान आमचें हांगासर, ती एक जागा एकदम बरी आहा हांगासर. हें करपाक आमी आमकां जवळ जवळ आमकां 37 ते 38 वर्सां अशीं जावन गेली आमकां हांगासर की आमी हांगासर रावता. आमच्या पेक्षा जाणटे बी आसा, ते बी हांगासर पयलीं आसलेले. म्हाका जाता 28 वर्सां जाली. अशें करून आमी खूब वर्सां जालीं आमकां, 37 to 38 years म्हणजे जाल्लेले आहा. आनी आमकां पाणी आसल्या कारणान हांगासर एक बऱ्या पैकी हांगासर एक न्हांवपाचो पाणयाचो प्रॉब्लम ना. दोन आमी न्हाले, न्हावन वयर सरले काय जेवणाक बसले, अशे पद्दतीन आमचो हें जाता. सगळ्याक आमकां सोय सोय सोयी आहा पळय, ही एकदम बरी जाल्लेली आसा. आमी 5 दीस जेयता आसतना एक व्रत आसता पळय, सगळें काम सुद्दां, जेवण सुद्दां आमी रांदतले जाल्यार आमकां ओल्यांनीच रावंक जाय, एकामेकाक आमी तेकोंक जायना. त्या प्रमाणे हांगासर आमचें जेवण बी सगळें आमी करता आनी तशें जेयता आसतना आमी एकामेकाक तेंकनासतना बसता आनी आमी जेवन सगळें काडटा. आमी वर्ष पद्दती प्रमाणे आमी एक आसता आमचो व्हडलें जेवण म्हणून आसता. तें व्हडलें जेवण आमी एक्चुली फळाराच्या आदल्या दिसा घालप आसतलें रातचें. आमचे काही एक वाटेची परंपरा समस्या आसल्या कारणान आमी हें जेवण आहा पळय, हें दनपारचें दवरलें. कित्याक लोकांक जेणे करून आमकां एक प्रसाद आमच्या लोकांक हांगासर मेळचो म्हणून, म्हणून आमी हें दनपारचें दवरता. आनी तशेंच आमी आयज सगळे बेगीन आयज देवाचें नामस्मरण करून, आमी आरती करून आयज आमी जेवण जाल्लेलें आसा आमचें, सगळें धोण जेयलें. त्या नंतर आमी हांगासर आमच्या लोकांक प्रसाद चालू केल्लो आहा. अजून लोक जेवप चालू आसा हें आनी एक वरभर आमचें चालू उरतलें. जेवण सगळें जाल्या उपरांत हांगासर सुशेगाद हांगासर जेवन बी गेल्या नंतर आमी मागीर सुशेगाद आमी आमचो आराम घेतले. अशें आमचें हें चल्लेलें आहा. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.